अवित कुसल जेम कुरे निवारम काम चलेवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पोईतात्म्याचे नावी आमेन. काल के रातीतली फांद्या पोरी तू माये उदेताय माये उदेताय आके पृथ्वीचे सूर्या पोरी तू राणी पोल सोलताय राणी पोल सोलताय दुपावरी तू तुझ्या गुणाचो दुम दुम शिंप्रायताय दुम दुम शिंप्रायताय तुझ्या पायाशी पोरमोल सायांचो सोगल्यांक पावयताय सोगल्यांक पावयताय. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो स्वर्गात चढलो सोरपोदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई तान जिव्या आनी मेल्यांची मुसुबी करून घेतलो सोत मानता पोवीत आत्म्यांक कातोलीक पोवीत सोबे भक्तांचो एकार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझ्या नाव पोवीत जावं तुझ्या राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसां तुशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालेन पडेर दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन मुलेले सर्वेस पोत तुझ्या दायसा उस्त्रे मोदे तू सोदो आनी सोदो तुझो अपूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आता आमी आमच्या मनाच्या वेलार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुझ्या दायसा उस्त्रे मोदे तू सोदो आनी सोदो तुझो अपूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुझ्या दायसा उस्त्रे मोदे तू सोदो आनी सोदो तुझो अपूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पोवित आत्म्यांक सदाकाल आमे. आयज आमी नियालुया सतोसाचो गुण. मारिये उदेशी देवान मनशा कुळाक जेजू दिलो. जेजूचे जिविताचे यात्रेन ताणें बापाच्या आसण्या उदेशी संतोश अणभवलो आनी दुसऱ्याकूय खुशालकाय हाडली. कोरोना व्हायरसाक लागून संवसारांत काळोख आसा खरो पूण कोश्टां आडकोळी मोदे आमी संतोश सोडून काडुया. मारियेक तेरसांतल्यान एकोठून ह्या तेरसाच्या मागण्यान आमी वांटो घेवया. पयलो गूट. पोडव्या गाब्रियलान आंकवार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण आनी पोयत आत्म्याच्या कृपेन ती गोरबेस जाली. मोजोत कोर माये दैवीक मोगाचे आमी आमकांच बापाचे कुशीक राजी करूंक आनी जेजू सांगता तें आमी पाळूंक. ह्याच खातीर जेजू आमचे कोश्ट आपणाचेर घेतले आनी कुर्साच्या मोन्ना उदेशी मनशा कुळान आशिल्ली सोडवण आनी पुनर्जिवनपण जोडलें. मारिये आनी जेजू उदेशी मनशा कुळाक बोरे खोबरेचो उजवाड आयलो. आयज संवसारभर लोक दुकांत बुडलोलो आसा. कालोकांत सांडला आनी भिरांतेन जियेता. ह्या भिरांकूळ दुयेंसाक ओकोद मेळटोले ए आशेन रावला. जाणार आनी विज्ञांक संवसाराक एका
वैक्सीनाची बोरी खबर दिवंक तोकोस घेवन सोद करपाच्या वावराक लागलोले आसात। सायबा, ह्या कालोकांत बुडलोल्या संवसाराक वेगीनच बोरी खबर दी। हो खूंड आमी भेटूया वैज्ञानीक प्रयत्ना उदेशी सगलो संवसार आशेता त्या वैक्सीनाची बोरी खबर वेगीनूच मेळूंक। आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर रुनदी कोर आता नी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आद्यांत सदाकाल आमे। हे म्हजे जेजू भोगोसांची पातका निवार आमकां हें कोणाच्या उच्चांतली पोरवतरी कोश्टोल्या आत्म्याक सरकार वर ओदी करून चोड गरज आसलेल्यांक। दुसरो गुट अंकुर मारी गर्भेस्त आसतना सांत इजाबेल आपल्या मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे तांय 3 म्हयने रावली। माये आमच्यो गरजो तूं वळखताय आनी आमी जाणा आमच्या गरजांक तूं पोरो घालची नाय म्हूण। जशे परी काना गांवांत तुवें खुशालकाय परतून हाडली तशें आमचे सवें हो कोश्टी काळ सोंपल्या उपरांत तशेंच जावं। मारिया दुसऱ्यांच्या उसक्यान बोललोली ओस्तोरी। आपली मावशी भयण एलिझाबेथ गोरबेस आसा देखून तिका आदाराची गरज हें ती वळखून घेता आनी आपले मावशे भयणीक भेट दिवंक येता। काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यान ती सांगनासतना आनी मागनासतना जेजू मुखार तांच्यो गरजो दवरता। आयज संवसार भर लोक दुकान बुडलोलो आसा, एकामेकाक ह्या वेळार भेट दिवंक जायना, देखून ह्या तेरसाच्या म्हयन्यांत
एकामेकाच्यो गोरजो तेरसाच्या मागण्यांतल्यान सायबिणी उदेशी देवाक उबारुया। हो कोण आमी भेटूया जांकां कोण ना ह्या कोश्टा वेळार सांगाता आनी दुकांत बोजवण दिवंक। आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तालीम पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्र्या मदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक आदिआद्यांत सदासदाकाल आमे। एमोच्या जेजूस बोगोसांची पातका निवार आमका एम कोणाच्या उच्चांतली पोरवतरी कोष्टोल्या आत्म्याक सरकार वर ओदी करून चोड गरज असलेल्यांक। तिसरो गुट अंकुर मारी बालका जेजूक बेल्या शारांत गोरवांच्या गोट्यांत मोनजाती मदे पोरसूत जाली। माये तुजे संवसारी यात्रे वेळार तूं तारणाची कुणा आनी बोरवासो जाली। आमी आमकांच तुजे आदीन कोत्ता पिडेवंताचे भलायके कुर्सा मुळ्ळी जेजूच्या कोश्टांक एकवटून तुज्या भावार्थांत तूं तिरासोण जोडूंक पावली। मारिये उदेशी देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा खातीर दिलो। मारिया नूंयच देवाच्या पुताची आवय बोगोर ताची पयली आनी विस्वासी शिस्त ती जाली। तो सांगीत तितलेंय तुमी कोरात। मारियेन हीं उतरां नूंयच दुसऱ्यांक शिकयलीं पूण खुद आपल्या जिवितान तांच्यो शिकोवण्यो जियोन तिणें जेजू संवसाराक दिलो। आमी जेजूक बोडायेंतल्यान आनी व्हडविकायेंतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक न्हय बोगोर मारिये भाशेन खालती आनी सेवे साखरेची जावन ओदीक करून ह्या दुयेंसा पिडेच्या वेळार
आमी जेजूक संसाराक दिवंक वावरुया। हो कोंड आमी भेटोया कोष्टा वेळार पोरयान हास्त्या तोंडान आनी आयत्या मोनान सेवा चाकरी करतल्या सगळ्या दोतोरांक नर्सींक आनी वॉलंटियर्सां पासत। आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा उस्त्रया मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आद्यांत सदाकाल आमेन। हे म्हज्या जेजू भोगोसांची पातका निवार आमकां हें कोणाच्या उज्यांतली पोरवतरी कोश्टल्या आत्म्याक सरकार वर ओदी करून चोड गरज आसलेल्यांक। चवथो गूट आंकवार मारियेन बालका जेजूक वेलो आनी भेटयलो देव टेंपलांत आनी ताका सांत सिमांवच्या हातांत दिलो। मारिये कोश्टावतल्यांच्या बुजवंडा रे, तळमळटल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगय आनी आपल्या पदवेदार हात पाट लावन हे पेस्त पिडेंतली आमकां निवार आनी मनशां जिवीत आदले पोरी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनोती कर। मारियेन देवान दिलोलो भुरगो देवाक भेटयलो। ही रीत पालून ह्या देण्या पासत तिणें देवाक दिनवासलो। देव आमकां जोण एकल्याक साबार हुकीं देणी दिता, देखीक आमची भलायकी आनी हेर उसली साबार देणी। आमी देवाक ह्या देण्या खातीर आर्गां दिता गाय परतेंच जाल्यार मनीस देवाचेर आड उलयता, रुचलेल्या देवाक अपमान करता आनी देव ना म्हणटा। जायतो लोक ही कोरोना व्हायरस पिडा देवाची क्यास्त म्हणटा हें सांगूंक आमी नकलो,
पूण एक मात हे पिडेंतल्यान आमी शिकुया देवाक दिसपोटी ताच्या देण्यां खातीर आर्गां दिवंक आनी आमच्या जिविताची बेठवणी दिसपोटी ह्या तेरसाच्या म्हयन्यांत मागण्यांतल्यान करूंक। हो खूंड आमी भेटूया आमच्या कालच्या मनांत अदीक देवाच्या देण्या सोवे रिनवाशी जावंक। आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पोवीत जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भुगोस आनी आमकां तालीम पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुज्या तायसा उस्त्रे मोदे तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू। भगयंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर नदी कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि अंत सदाकाल आमेन। हे म्हजे येशूस भोगोसांची पात्रां निवार आमकां हें कोणाच्या उच्चांतली पोरगो तरी कोश्टोल्या आत्म्याक सरकार वर ओदी करून चोर गरज आसलेल्यांक। पांचवो गूट पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत तीन दिसांनी बालूक जेजू देव टेंपलांत मेळ्ळो। भोव भाग्यवंती मारे जुजाची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू करचोचे सुवातेर फुडाराक असली व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो वावर करूंक पयशे करचूंक आमची अंतस्कना जागोय। मारियेक आनी जुजेक कोलो नासतना भुरगो जेजू देव मंदिरांत फाटीं रावता। मनीस जेन्ना देवाचो हात सोडून जिवीत एकलोच चलूंक लागता तेन्ना तो जिवितान सांडटा। आयज काल मनीस देवान शिकयलेली वाट चलूंक विसरला। आपल्या काळजांत देव आसा हें विसरून मनशान भिरांकूळ हातियारांक आनी संवसारी वस्तूंक आपलो देव केला। हो कोंड आमी भेटूया संवसारांत
आसलोल्या सगल्या सरकारां खातीर तांणी झुजां झगडीं बंद करून खरे देवीक वाटेन ते चलूंक. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. नमन मुरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोत तुज्या तायसा, उस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो अपू जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेल्यार आमे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदाकाल आमे. आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो, आमी परदेशी ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमच्या दया शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. तू कोणाले दुलोभ आणि अनवार मरे, तुझो जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये, आमचे पासत माग जेजू ख्रिस्तान पासयला, ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इथे सांपासत सोगली म्हणूया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. महिमा
महिमा बाबा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. स्वर्गींच्या बापा, तू जाऊन असा ओरोम आणि शेवट आमच्या जीवितचो. मारीन हे सत ओळखून घेऊन कोष्टा आडकोळी मध्ये संतोषान जीवंक ती वावुरली. आमी आयज ह्या तेरसान संतोषाचे मिस्तेर नियाळ्ळ्या. आमकांय ह्या कोश्टा वेळार मारिये भाशेन संतोषान तुजेर पातयेवन जिवंक हे देणे ह्या तेरसाच्या मागण्या उदेशी फावो कोर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ताय आसूं अशें जावं. संसाराची तुगे